वो पाडून दे रे. ना दोन्ही पाड्यो मम्मी. आता ती काळी जातली ती दोन्ही पाड्यो. हांव आसा गालजीबाग म्हणटा थंय आनी आज एक खरेपणी एक आमकां ह्या काळाक चमत्कार असो पळोवपाक मेळ्ळो ते म्हळ्यार एक जायन दोग जावन भुरगीं काडलां हितून अशी सोंपेपणी कोणा जायना. आनी आज काल तुमी पळयलां रस्त्यार गोरू हरवळ भोंवता, सरकार तेंचेर कांयच करना, ती प्लास्टीक खाता आनी तेंची पोटां बिश्टीच मोडी जाता. तरी सुद्दां हांव खरें म्हळ्यार वालो दिता ह्या धन्याक की ताणें तेजो बरें करून कुयदाद केलो आनी आज ही दोग जाण पोरां आमकां पळोवपाक मेळ्ळी ह्या काळाक. वता थंय आमच्या देशाक म्हणटात गौ माता गौ माता गौ माता, पूण कितें करता? गौ माता प्लास्टीक खाता, ताजेर कोण लक्ष घालता? कोण लक्ष घालना. म्हणून हांव सरकारा कडेन विनंती करतां, ह्या असली हेका तुमी जाता तितले हें करचें, स्किमी कितें तयार करची आनी लोकांक एक उमेद दिवची की हे अशें करून गोरवां पोसपाक. आनी जी प्लास्टीक बी खाता ताजेरूच तुमी कितें कंट्रोल करचो. सरकारान मनीस दवरले आहा प्लास्टीक कलेक्ट करपाक, पूण कोण कलेक्ट करना, सगळे रस्त्यार पडले खाता, रस्त्यार वयता ती प्लास्टीक जाता. म्हणून हांव सरकारा कडेन विनंती करतां की हाजेर तुमी एक बरी स्कीम काडची आनी लोकांक जे कोण गोरवां पोसतात तांकां एक राह दिवची.